heritage, and most importantly, is biodiversity. From the mighty Western Ghats to its wetland and coast, Goa's diverse habitats are home to over 490 species of birds, with stunning photography and rich content. The book showcases the beauty and diversity of Goa's rich bird life, and I'm sure it will inspire many to look closer, listen more attentively, and appreciate the wildlife that surrounds us. To celebrate this occasion, we have with us the chief guest, Dr. Pramod Sawant, Honorable Chief Minister of Goa, special invitee, Dr. Manoj Borkar, Head of Department, Carmel College for Women, NUM, Shri Deepak Bandekar, Director of the Department. Shri Bandekar, as the Director of the Department of Information and Publicity, has been instrumental in promoting heritage culture and natural history of Goa through various media. Dr. Manoj Borkar, Head of the Department of Zoology, Carmel College, author of the book Parag Rangnekar, Dr. Pradeep Sarmukadam of Biodiversity, esteemed guest in the audience, and my friends from the media. I welcome you all for this book launch of authored by Parag Rangnekar, titled Wild Goa, A Symphony of Feathers. This book contains the details of species of bird, which is a very important part of ecology present in Goa, and their habitats along the coast, plains, along the 35% of the species available in the country. When the author Parag Rangnekar met Honorable Chief Minister with the idea of getting this book printed and published, Honorable Chief Minister was kind enough to accept his request and get this book printed through the Department of Information and Publicity. This book will be very useful to the students, researchers, and bird lovers in general. Department of Information and Publicity also publishes calendars and diaries on the eve of New Year every year. This year, coincidentally, our calendars and diaries are themed on the birds of Goa. Once again, I welcome our chief guest, other dignitaries on the dais, and all the esteemed guests for today's function. Thank you. Thank you for your valuable perspective and all the support you have provided for this project. This event is all about birds. So instead of a traditional floral welcome, we would like to welcome our guests with hand-carved wooden birds made by Vithoba Gaokar, an amazing artist and resident of Tambisuru. Next time you are birding around that area, do pay a visit and encourage him. I request the man himself, Vithoba, to hand over the wood-carved flame-throated bulbul to the Honorable Chief Minister.
habitats is well known. I request him to say a few words and share his first impressions on the book. गोय राज्याचे मानेस्त मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, माहिती आणि प्रसारण खात्याचे संचालक श्री बांदेकर बाब, माचेर आणि सभागृहात उपस्थित असलेले आमंत्रित आणि भोवमानेस्त प्रोफेसर जनार्दनन, राजेन भाई, शिक्षण क्षेत्रातले खूपशे लोक हांगा आयिल्ले आसा आणि जाका लागून आमी आज सगळे हांगा एकठांय जाला तो म्हजो इश्ट पराग रांगणेकर. सगळ्यांक बरी सांज आवडेता. कांय वेळात दोतोर प्रदीप शर्मा मुकादम, गोंय जैवविविधता मंडळाचे वांगडी सचिव, माफ करा तुमचें नांव घेवन विसरलो. थोड्या वेळा पयलींच आज सांजे आमी मंत्रालयांत गोंय जैवविविधता मंडळान गोंयच्या जीवसृश्टीच्या विविधतायेचो आनी तिच्या संवर्धना खातीर जी येवजणूक आसा सरकारा तर्फे हाचो नियाळ प्रस्तूत केलो. ऑनरेबल एनवायरमेंट मिनिस्टर अध्यक्षस्थानी आशिल्ले आनी आतां कांय खिणा उपरांत पराग रांगणेकरालें वायल्ड गोवा सिम्फनी इन फेदर्स हें पुस्तक उजवाडूंक आज आमी सगळे एकठांय जालो. हो निवळ योगायोग नासून एक बरी गजाल जावन आसा. ह्या पुस्तकाक उजवाडपा खातीर आज मुखेलमंत्र्याचो तेंको आशिल्लो हो विचार आज परागान माहिती आनी प्रसारण खात्याच्या आदारान फळाक हाडला आनी ह्या गजालीची तुस जावंक फावो. पयल्या सुवातेर परागा विशीं उलयता. परागाचे खाड आनी म्हजे माते धवे जावच्या पयलीं कांय वर्सां आसना म्हजी आनी परागाची इश्टागत. आनी म्हज्या दृश्टींतल्यान पराग एक सैमीक अभ्यासाच्या मळावयलो ध्यानस्थ तपस्वी अशें म्हळ्यार चूक जावची ना. तोखणाय तासमपट्टी हाच्या वयर पराग खंय तरी आसा. तोखणायांनी चड तो भुरकटून वचना आनी कोणें कितें म्हळ्यारय चड मनाक लावन घेना. ही एक ध्यानस्थ मनशाची वळख. तो आपली तपश्चर्या करीत आसता आनी त्या तपाची फळां आमकांय चाखूंक मेळटा. देखीक आयचें ताचें पुस्तक अशेंच एक म्होंवें फळ. ताची कांय वर्सांची भोंवडी आनी सुकण्यां विशयांची निरीक्षणां आमकां आज ह्या पुस्तकांतल्यान पळोवंक मेळटा. परागाच्या कॅमेरा लेन्सींतल्यान आमकां गोंयच्या सैमीक गिरेस्तकायेचो एक नियाळ मेळटा, एक रंगीत पैलू पळोवंक मेळटा. ह्या पुस्तकांत हांव एक दोन दीस जाले परागान पुस्तक हाडून दितकूच तें वाचीत बसलो दीस आनी रात. एकदां वाचूंक सुरवात केली की दवरीन दिसना इतलें सुंदर पुस्तक जावन आसा. आनीक तातूंत भितर थळावे पक्षी किंवा सुकणीं, स्थलांतरीत सुकणीं जी पयसुल्ल्यान आमच्या गोंयांत येतात, गोंयची विंगड विंगड पाणथळां, मड्डां, सडे, दर्या हाची खोलायेन म्हायती ताणें ह्या पुस्तकांत प्रस्तूत केल्या. त्याच बरोबर गोंयांत सांपडपी पश्चिम घाटांतले 30 स्थानीक किंवा एंडेमीक सुकण्याच्या वळेरी भितर आमच्या गोंयच्या 19 सुकण्याचो आस्पाव आसा. ही आमच्या खातीर एक व्हडा अप्रुपाची गजाल जावन आसा. परागाच्या वावराची तोखणाय जावंकूच जाय आनी हें पुस्तक गोंयांत येवपी राजकीय मळावयले सोयरे, भोंवडेकार तशेंच आमचे तरणाटे पिळगेक पळोवंक आनी वाचूंक मेळटलें अशी आस्त हांव बाळगितां. गोंय आज मुळाव्या बांदावळीच्या प्रांतांत म्हळ्यार बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या मळार बरेंच फुडें आसा आनी हाचे श्रेय आमच्या मुखेलमंत्र्याक दिवंक कांयच हरकत ना. ज्या नेटान तांणी काम चालू दवरलां त्याच वांगडा जे नवे रस्ते, पूल, स्मार्ट सिटी, विद्युत प्रेशण म्हळ्यार पावर ट्रान्समिशन लायन्स हे आमकां जायच. पूण त्याच वांगडा गोंयचो सैम आनी हांगासरले रानवटी जीव हांचेंय संरक्षण आनी फुडल्या पिळगे खातीर संवर्धन करप ही फक्त तांचीच आनी राज्याचीच न्हय तर हांगा आशिल्ल्या प्रत्येक जाणाची जापसालदारकी जावन आसा. आनी ही जाणविकाय आमकां सगळ्यांक आसूं जाय. त्याच बरोबर अशा पुस्तकांतल्यान ही जाणविकाय लोकां पर्यंत पावपाचो जो यत्न आसा तो एकदम स्तुत्य जावन आसा. गोंय सरकार ह्या बाबतींत संवेदनशील आसा म्हणपाचो पुरावो म्हळ्यार आज मुखेलमंत्र्याची ह्या प्रकाशन सुवाळ्याक जातीन हजर रावपाची जी गजाल आसा. सांखळे साकून सर आयल्या ते आमी उलयताले आनी मुजरत ह्या सुवाळ्याक तुमी हाजेरी लावन दाखोवन दिलां की शाश्वत उदरगत म्हळ्यार फक्त नवे रस्ते, पूल आनीक इन्फ्रास्ट्रक्चर न्हय तर हांगा आशिल्ले जो इल्लोसो सैम उरला जो आमच्या जाणटेल्यांनी राखून दवरला तो असोच फुडल्या पिळगेक पळोवंक मेळचो
हाचोय विचार तुम्ही करता वी आर व्हेरी शुअर अबाउट इट. ह्या माचे वयल्यान हांव तांचे कडल्यान इतलेंच मागता की तांणी गोंयच्या उदरगती वांगडा गोंयचें पर्यावरण आनी हांगची जीवसृश्टी राखपा खातीर आनीकूय चड पावलां उखलचीं आनी ती सगळ्यांक दिसची. It is very easy sometimes I try to get into the whole discussion and debate about all the criticism that the chief minister, the ministers and everybody, various committee members face. I am also very critical. I am extremely vocal in my writings and in my discourses, but I realize at the end of the day it's not very easy. It is a tightrope work. जाका आमी तारेवरची कसरत म्हणटात की गोंया सारक्या सुकुल्ल्या इल्ल्याशा राज्यांत जंय फक्त 3702 स्क्वेअर मिटरां भितर आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चरूय जाय, आमकां भोंवडेकारूय आयिल्ले जाय, आमकां हांगच्या सैमाची राखण करचेली आसा. सो इट इज नॉट इजियर. इट इज मोर इजियर सेड दॅन डन. And I understand that the gentleman sitting here receives all the fury and fire from all quarters. And it is not a single point decision making system. He has to also deal with his cabinet colleagues. Many times they are not on the same page. And I understand the kind of troubles he has to go through in taking everybody along. So I believe there are some electoral compulsions over and above which the work that the Honorable Chief Minister is doing, and I have very little to gain by praising him. I am being very candid. Sir, I understand the difficulty you face, but I also appeal to you, please understand our pain. And how would I say, the feeling of cynicism that sets in sometimes when we feel that we are losing out much in Goa. The essence of Goa should not be compromised in our quest for progress. So I'm sure Sir will take this more positively. I use this forum to also convey a message to you, Sir. आणि गोंयची शाश्वत उदरगत करपाच्या यत्नाक दर एकलो गोंयकार तुमच्या बरोबर आसतलो हाची आमी गवाय आसा आणि हाच्या फुडें तें तशेंच जातलें. हातून इल्लो लेगीत दुबाव ना. पराग रांगणेकाराची पोटसून एक तोखणाय आनी तुजे कडल्यान अशीच आनी पुस्तकां तुवें बरयत रावची ही देवा लागीं इत्सा. आनी इतलें उलोवन तुमी मुद्रत हांगा आयल्या आनी परागाच्या यशान आमी सगळे वांटेकरी जावन आसा. पराग तुवें अशेंच काम बरें करीत रावचें. डू नॉट वरी टू मच अबाउट accolades and criticism. They are a part and parcel of life. But the fact that the Chief Minister supports your ideas in itself is a big endorsement of your good work, and keep rising and keep doing good work for Goa. And all of us and all of the young brigade especially, there are brilliant people like Prasanna and Mandar, and I see a lot of them. Sorry, of course, at the helm of our Goa Research State Foundation, we have somebody very eminent like Professor Janardhan. We have Sujit Kumar Dongre from Center for Environment. Sir, we are a very strong team with you. But please give us the assurance that you will do both, the balance our ecology and also take our economy forward. God bless you. God bless all of us. May Goa win always. Thank you so much. Thank you for your perspective and representing the book so well. The beautiful book and design that you see is thanks to Prashad Deshpande, without whose passion and dedication, the book wouldn't have turned out the way it has. Now is the time for the moment we all have been waiting for. The formal launch of Wild Goa, a symphony in feathers. I request Parag to hand over the books to the guests and request Honorable Chief Minister and the guests to release this remarkable book. City. The books are meant for official circulation and thus are not available for sale. The books, as we understand, will be circulated to libraries and educational institutions. We have a few books displayed at the counter near the exit for you to glance through, so at the end of the event, please do visit the table. Our Honorable Chief Minister has shown exemplary leadership
through promotions of various conservation initiatives across the state. He has been a pillar of support to new ideas and especially youth. I invite the chief guest to share his thoughts on the importance of such publications and the need of preserving our state's rich wildlife. नमस्कार. आज खरं म्हटल्यार पराग रांगणेकर यांचं वाईल्ड गोवा अ सिम्फनी इन फेदर्स या पुस्तकाच्या इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमात आमच्यामध्ये असतात. त्यांचे भाषण तुम्ही नुकतेच ऐकले. केन्ना तरी आमच्याय मनातल्यो यातना आनी भावना कोणाक तरी कळटा हे मातशें प्रूव जालें. एनीहाव थँक्यू दोतोर मनोज बोरकार. आमच्या कडेन आसात आयज आमचे डॉक्टर दीपक बांदेकर, श्री दीपक बांदेकर, डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन, पराग रांगणेकर आणि प्रदीप सरमुखादर. म्हजे समोर आशिल्ले म्हजे पत्रकार भाव, त्यान भायर बाकीचे सगळे आमी नेचर लवर, बर्ड लवर्स अशे सगळे म्हज्या मोगाळ भावान आनी भयणांनो. खरें म्हटल्यार हे बूक म्हाका दिसता एक वर्सा पयलीं पराग म्हजे कडेन आयलो आनी इन्फॉर्मेशनांतल्यान आमकां आपल्याक प्रिंट करपाक जाय म्हणून पावलो. हांवें सहज प्रायम मिनिस्टर तेन्ना येवपाचो आशिल्लो गोंयांत. हांवें म्हणलें कितल्या दिसांनी करतलो काय म्हणून. 15 दिसांनी दिवंक शकता तूं काय म्हटलें. ना दोतोर म्हणलो ते 15 दिसांनी कशें जातलें काय म्हणून पावलो. हांवें म्हणलें नथींग डुईंग, आय वॉन्ट एटलीस्ट 2 कॉपीज. तूं कश्यो त्यो तयार कर आनी म्हाका 2 कॉपी तरी जाय, कारण PMक आमकां प्रेजेंट करपाक जाय. आनी म्हाका खबर आसा म्हणजे एक्चुली PMक एनवायरमेंट, बर्ड्स हे ते सगळीं पुस्तकां जी अशा पद्दतीच्या हितूंतल्यान इंट्रस्ट व्हरता. बट तातूंतल्या तितून एक रफ कॉपी अश्यो तयार केल्यो तितूंतल्या तितून बऱ्यो कॉपीज. ताजें म्हणणें मुद्दामून पराक म्हाका बेळगांव गेलो, कोल्हापूर, पर्सनली कोल्हापूर गेलो आनी थंयच्यान एक 2-3 कॉपीज करून हाडल्यो आनी आमी PMक दिल्यो बी. 3 दिसांच्या उपरांत PM ऑफिसांतल्यान म्हाका फोनूय आयलो की 21 बर्ड्स खरेंच गोंयांत आसा काय म्हणून. ओके, स्वता PMूय म्हाजे कडेन उलयले आनी इवन जो कोणी फोटोग्राफी केल्या ताजें नांव कितें सगळे डिटेल्स घेतले आनी आमी केन्ना तरी ताका जेन्ना नॅशनल लेवलाचेर बर्ड्स हो विशय येता किंवा बर्ड्स हो बोर्ड जाता तेन्ना डेफिनेटली आमी ताच्या नांवाचो विचार करतले. म्हणून तेंच्यांनी ही स्पेशली PM ऑफिसांतल्यान फोन करून तेजी सगळी डिटेल्स घेतली. एनी हांव ते केन्ना ना केन्ना तरी परागाक ह्या विशयाचेर कॉन्टॅक्ट करतले आनी डेफिनेटली म्हाका खबर आसा PM ऑफिसांतल्यान 6 म्हयन्यांनी एकदां फोन येता आनी ताज्या उपरांत विचारता. पण आज बूक सगळ्या लोकार्पण करता आसतना, इनॉग्रेट करता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता की हांव कित्याक मुद्दाम म्हणून सांगता. हांव कोठंबी गांवांत रावपी. इट इज व्हेरी रिमोट विलेज. म्हणजे घराच्या सायडीक व्हडलें चिचेचें झाड आतां ना, तें मारून उडयलें कोणी तरी. फाटल्यान आंब्याचें झाड खंय तरी पडटा. अशा गंदाड जंगलानूच म्हटल्यार जाता ऑलमोस्ट. पयलीं बस जरी मेळटली आसत जाल्यार 1.5 किलोमिटर चलपाक जाय आशिल्लें. म्हणजे हायर सेकंडरीक वतना सुद्दां 1.5 किलोमिटर चलत वचून मागीर बस मेळटाली. म्हणल्या उपरांत इतक्या प्रवासांतल्यान वेगवेगळे पक्षी, केन्ना तरी ते पगळे येताले शेतांत बसताले, केन्ना तरी ते बुलबूल. मागीर थोडीशी गांवांत संवय आशिल्ली. थोड्या पक्ष्यांक धरून ते पिंजऱ्यांनी दवरतले. आपल्या घरान एका धरून दवरला, कोणी पोपटाक दवरला, कोणी चिमणेक दवरल्या. बरेच जाण खबर नासलेले. खूब जाण लोक ताका धरूनय घरांत दवरताले. थोडोसो अवेरनेस गांवांत येयल्या उपरांत ताका धरून दवरपाचें बंद केलें लोकांनी. नाजाल्यार वेगवेगळ्या पक्ष्यांक धरून दवरपाचोय प्रयोग आशिल्लो. अशा पद्दतीन म्हाका दिसता पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत पुराय गोंयांत आनी 70 पासून दाबोळी पर्यंत आमी पळयता की वेगवेगळ्यो बर्ड स्पिसीस म्हणजे 490 बर्ड स्पिसीस आनी तातूंतल्या तितून म्हणजे 36% ऑफ द बर्ड स्पिसीस ज्यो भारतांत मेळटा त्यो बर्ड्स जे आमकां गोंयांत पळोवपाक मेळटा. आमी खरें म्हणजे भाग्यवान आसा. आनी तातूंतल्या तितून मायग्रेटेड बर्ड्स वेगवेगळ्या इवन दो फ्रॉम द फॉरेन कंट्रीज बर्ड्स गोंयांत येता आनी ते पळोवपा खातीर वेगवेगळ्यो सायट आयडेंटिफायड केल्ल्यो आसा. म्हणजे ऑल दो इतकें इंडस्ट्रियलायझेशन, मायनींग आनी हें सगळें आसतना सुद्दां आयजूय बी देर आर द आयडेंटिफायड सायट. हांव मुद्दामून प्रावडली सांगता म्हणजे वेदांता कंपनीक तेकोनूच देर इज वन सायट इन नावेली
स्पेशली आयजूय बी बर्ड ऑब्जर्व करपा खातीर खूब स्टुडंटूय वता. इवन दो बर्ड्स कित्याक तर तांच्यांनी थंयसर कासव आनी हे ते सुद्दां तांच्यांनी प्रिजर्व करून एके कडेन दवरल्या. बट स्पेशली आमच्या नावेली म्हणटा थंयसर अशा पद्दतीची वेगवेगळी बर्ड्स पर्टिक्युलरली इन दॅट सिजन पळोवपा खातीर येता. हांवें इतकेच खातीर सांगलें की गोंय इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या बरोबर सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हे आमच्या खातीर तितकेच म्हत्वाचें आसा. आनी ते सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करता आसतना हांवें गोंयांत बायोडायवर्सिटी प्रिजर्व कशा पद्दतीन करची हाजेरूय तितकोच भर दिता. म्हणून तर म्हणजे गोंयांतली पयली रामसर सायट नंदा लेक कुडचडेचें हें आमी नोटिफाय करता आसतना म्हाकाय गर्व जाता. इट इज इन माय टेन्युअर आमी नंदा लेक जे आसा पळय न्ही हे फर्स्ट रामसर सायट हांव पर्सनली थंय गेल्या उपरांत जर पळयलें जाल्यार इट इज एप्रॉक्सिमेटली कितले किलोमिटर 2-2.5 किलोमिटर कंप्लिटली लेकूच आसा. आनी वेगवेगळे पक्षी वेगवेगळे हे थंयसर म्हणजे आयजूय पळोवपाक लोकूय येता आनी तितक्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे वी हॅव नोटिफायड हेन्स कोण म्हणजे जरी कोणी विचार सुद्दां जरी केलो जाल्यार ते डिस्ट्रॉय करूंक शकना. उरलेल्यो बायोडायवर्सिटी सायट आनी रामसर सायट आमी नोटिफाय करपाच्या वाटेर आसा. आमचे कंटिन्युअसली म्हणजे वेगवेगळ्या कडेन कम्युनिकेशन किंवा ताजेर नोटिफिकेशन काडप तांच्या कडेन परत आपल्या ताका पब्लिसिटी दिवन ऑब्जेक्शन्स घेवप हे सगळें सुरू आसा. आमकां जरी डेव्हलपमेंट जाय आसलो सुद्दां आसत जाल्यार 3702 किलोमिटराच्या गोंयांत आमी एप्रॉक्सिमेटली 65 to 70% वी आर मेंटेनिंग द ग्रीनरी टील डेट. 65 to 70% आमी ग्रीनरी मेंटेन करता. आनी ही ग्रीनरी मेंटेन करता आसतना एके सायडींतल्यान वायल्ड लायफ दुसरे सायडींतल्यान CZMP ह्या दोनांच्या मदल्यान म्हणजे वाट काडटा आसतना खूब कठीण आसता. आनी ती वाट काडटा आसतना म्हणजे गोंयचो विकासूय एके वटेन जावपाक जाय. म्हणजे एनवायरमेंटलिस्ट नो डावट म्हाज्या समोर बसलेल्या पैकी अर्दे अदीक चड एनवायरमेंटलिस्ट आसा. पण मायनींग आमकां नाकाच म्हणपी एनवायरमेंटलिस्ट हांवें पळयले. बट एनवायरमेंटाच्या बरोबर पोटाची खळगी भरपाक जाय ज्या लोकांची ताजेरूय उदरनिर्वाह आसा. हो याद मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका ह्या राज्याचो दवरचो पडटा. त्या खातीर थोड्या जाणांक जांकां नाकात तें मायनींग म्हणप हें खूब सोंपें आसता. बट मायनिंगाच्याय बरोबर आमकां एनवायरमेंटूय जाय. त्या एनवायरमेंटाची तितकीच गरज आसा. हें तेजो ताळमेळ दवरप हें दवरता आसतना राज्याची उदरगत करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. आनी सातत्यान आमचें सरकार करता. म्हणून तर गोंयांत 7 वायल्ड लायफ सँच्युरीज खोतीगांव आसतली, मादय आसतली किंवा बोंडला आसतले, परत महावीर आसतली, तुजे सलीम अली बर्ड सँच्युरी आसतली. हे सगळें मेंटेन आनी प्रिजर्व करता आसतना सुद्दां सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट सातत्यात सादप आनी तेतूंतल्यान वेगवेगळे टुरिजम एक्टिविटी किंवा मायनींग एक्टिविटी, कमर्शियल इंडस्ट्रियल एक्टिविटी, कमर्शियल एक्टिविटी हें सगळें करप सातत्यान आमचो प्रयत्न आसा. इको सेन्सिटीव एरियाज म्हणजे नोटिफाय करपा खातीर बेटर दॅन म्हणजे उरलेल्या 5 स्टेटी पैकी फर्स्ट टायम म्हणजे आमी आमचो क्लियरन्स गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन दिवप. ऑफकोर्स वी आर प्रो फॉर द गव्हर्मेंट सातत्यान म्हणटा. बाकीच्या स्टेटींतल्यान एकदांय तांच्या कडेन मुद्दामून जाय जाल्यार चवकशी करात. आमची बायोडायवर्सिटी कमिटी किंवा बऱ्याच जाणांक खबर आसा बाकीच्या स्टेटी कडल्यान केन्नाच एकदांय म्हणजे ते गेले सुद्दां जाल्यार थोडे कडेन तर मारून बिरून धांवडावन घातल्यात कमिटी गेल्ली तांकां. बट वी आमची स्टेट बाकीचे प्रो आसून नो डावट देर इज अ डिस्कशन, देर इज अ म्हणजे 4 विलेजीस सोड ह्यो त्या हितून पडना बिकॉज देर आर द 4 पॅरामिटर्स हायट, कंटिन्युटी, स्पिसीस एंड रेस्ट ऑल थिंग. हे सगळें मेंटेन करता आसतना आमकां त्या विलेजीत आशिल्ले बाकीचे कमर्शियल एक्टिविटीज लोक कितले रावता हें बी पळोवचें पडटा. म्हणून देर इज एन डिस्कशन विथ देम टू बी ह्यो 3-4 विलेजी भितरल्यो काडा, दुसऱ्यो घाला. बट आमी ऑलवेज पॉझिटिवली इको सेन्सिटीव एरियाक सुद्दां ती नोटिफाय करपा खातीर तातूंतलो तुमी हें करा बेगीन. आमकांय प्रिजर्व करपाचें आसा. हें सातत्यान गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन बी आमी कम्युनिकेट करीत आसा. हें सगळें करता आसतना आमी जेका म्हणटा की टुरिजम हांगासर येवपाकूच जाय. म्हणून तर म्हणजे आमी म्हाज्या टेन्युअरांतले दीस इज एन वायल्ड गोवा, दीस इज वन ऑफ द बेस्ट बूक. अजून एक म्हणजे बऱ्याच जाणांक खबर ना जाल्यार सांगता हांव, गोमंतकातील दुर्ग मराठींतल्यान जें पुस्तक काडलें विच इज एन हायेस्ट सेलिंग बूक एट प्रेझेंट इन गोवा. म्हणजे ऑथराचें नांव लक्षांत येयलें ना बट ताजें तेणीच काडलां. गोंयांतले सगळे किल्ले जे इतके आसा
ते तितके किल्ले आयडेंटिफाय करून त्यांचे फोटोग्राफ्स आणि त्या किल्ल्यांची माहिती सगळी पूर्ण गोंयांतली गोमंतकातील दुर्ग ह्या नांवान त्यांनी प्रसिद्ध केले. ताजे त्यांनी इन्फॉर्मेशनांतली त्यांनी आमचो सपोर्ट बी कांय घेवंक ना आनी मोर दॅन म्हणजे विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम 5,000च्या कॉपी वयर सेल जाल्यो. बाकीच्या म्हणल्या हिंदींतल्यान आनी इंग्लिशींतल्यानय ते बूक आमकां लँग्वेज ट्रान्सलेट करून ते बूक काडचे हाजोय डिमांड आसा. म्हणजे अशाय पद्दतीचे जे लोक आसा की होय गोंयांतलो म्हणजे दुसरी बाजू म्हणजे वन द पीपल इज कमिंग ओनली फॉर द सन सॅड अँड सी अँड एंटरटेनमेंट बट द अदर पीपल दोज आर कमिंग इन द स्टेट टू सी द नेचर टू सी द बर्ड्स किंवा फोर्ट अशाय पद्दतीचे पळोवपाक हाजी चिंता आमकां आसा आनी गोंयांत ताजी संख्या हाज्या फुडें चड चड वाडची म्हणून सरकाराचो अशा पद्दतीन म्हणजे बियॉन्ड द बिचीस ट्युरिजम बियॉन्ड द बिचीस स्पिरिच्युअलिटी हाजे कडेन भर दिवपा खातीर सरकार वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यांत आमी करीत आसा. हांव खरोखरूच बाब पराग रांगणेकर हाजें खूब खूब अभिनंदन करता. परागाक तसो हांवूय बी गेली 20-22 वर्सां वळखता म्हणजे नो डावट हांव पॉलिटिक्सान जरी 2008तल्यान आसा म्हाजी आनी परागाची वळख इन सिन्स 2000 आय थिंक 2000 सालांतल्यान मिनरल फावंडेशन काम करता आनी स्पेशली आय एम फ्रॉम द मायनींग बेल्ट दॅट वी आर क्लोजली एसोसिएटेड सिन्स इज वर्किंग इन मिनरल फावंडेशन वेगवेगळ्या प्रोजेक्टाचेर काम करता आसल्या कारणान केन्ना तरी भुरग्यांक घेवन सायकल चलयता आसतना किंवा केन्ना तरी खंय तरी हायकाक खंय तरी ना आज सायकल घेवन आमी हायकिंगाक वचपाचें आहा जाल्यार आज म्हादईंतल्यान आमचें ट्रेल आसा वेगवेगळे एक दीस खंय तरी कचरो काडटा आसतना दिसतलो खंय तरी आज हो रस्तोच क्लियर करपाचो थारायला. अशा वेगवेगळे फावटी वेगवेगळे यूथ आनी हांच्या वांगडा सातत्यांत म्हणजे आपली ती दुर्बीण आनी कॅमेरा ह्या दोन गजाली सातत्यान घेवन परत वेगवेगळे फावटी वेगवेगळ्या जाग्याचेर ही मेळटा. बट हांव खरोखरूच म्हणजे पराग आनी तेजे एंटायर टीम तेंच्यांनी ताका हे पुराय सपोर्ट केलो हे बूक काडपाक त्या खातीरय तेजें खूब खूब अभिनंदन करता. गोंयांतले अशा पद्दतीत ह्या फिल्डांत काम करपी हाज्याय फुडें जर जेंकां सपोर्ट जाय आसत थ्रू अवर एनवायरमेंट डिपार्टमेंट ट्युरिजम डिपार्टमेंट अदरवायज अवर इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट सातत्यांत आमचें सरकार रेडी आसा टू सपोर्ट यू पीपल. म्हणून तर हांव म्हणटा की आमी सगळ्यांनी म्हणजे जरी ल्हानशें गोंय असलें जाल्यार तें सातत्यान म्हणजे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर गोंयाच्या बाबतींत पुराय वर्णन करता आसतना सांगता की गोंय तसो पळोवंक वचत जाल्यार पूर्ण भारताच्या एक कपालाचेर आसलेली एक टिकली आसा किंवा ती सोनेरी टिकली आसा हे म्हणटा आसतना एक्सप्लेन करता. कारण तो एक तुमी पूर्ण नकाशान पळयसत जाल्यार येदोसो दिसतो आनी तो सामको बॉर्डरीचेर आसा आनी अशा पद्दतींतले हे तितकें मेंटेन दवरप जशें सरकाराचें काम आसा तशेंच तें लोकांचेंय काम आसा. फक्त सरकाराचें न्ही एके वाटेंतल्यान सरकार पुराय रोड बिचीस हे ते सगळें क्लीन दवरपाक वी आर स्पेंडींग क्रोड्स ऑफ रुपीज. नो अदर स्टेट इज स्पेंडींग दीस मच मनी मोर दॅन 300 crores म्हटल्यार जाता. हांव कॅल्कुलेट करूंक ना आतां हांवें जस्ट एक 2-3 फिगर म्हज्या तकलेन आयल्या ते सांगल्या. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन बीच क्लिनींग कॉर्पोरेशन म्युनिसिपल क्लिनींग कॉर्पोरेशन पंचायत क्लिनींग हे जर सगळें पळयलें जाल्यार ते 300 crores एन्युअली सांगता हांव मोर दॅन डॅट ताज्या पेक्षा चड पयशे आनी देर इज वन ऑफ द बेस्ट टॅक्नोलॉजी इन द स्टेट. हें सगळें आमी व्हरून खंय डंपूय करिना किंवा ते आमी लँडफिलूय करिना. वी आर प्रिजर्वींग ऑल्सो द मायनींग पिट्स. आज द मायनींग पीट जे प्रिजर्व केल्या तातूंतले वॉटर हार्वेस्ट जावन कितलेशाच म्हणजे जनावरांकूय उदक जें आसा पळय न्ही तें तातूंतल्यान पिवपाकूय मेळटा आनी कितलेशेच ग्रिनरी जी मेंटेन जाता त्याच मायनींग पिटांतल्यान उरलेले आजूय बी ती मेंटेन जाता. बट हे सगळें हांवें कित्याक मुद्दामून सांगलें की वन ऑफ द बेस्ट वेस्ट मॅनेजमेंट ट्रिटमेंट प्लांट इन द स्टेट ऑफ गोवा तुमी सालिगांव चलात किंवा कुडचड्यार चलात तुमकां पळोवपाक मेळटलें. बायोमेडिकल बेस्ट फेसिलिटीज तुमी कुणय वचून PPPचेर चलपी बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट फेसिलिटीज तुमकां पळोवपाक मेळटली. तुमकां ई वेस्ट फेसिलिटीज पिसुल्ले आसा आनी कॅमिकल वेस्ट फेसिलिटीज पिसुल्ले आसा. आमचे ETPs फंक्शनींग जावचे म्हणून पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड इज वर्किंग ईच एंड एवरी इंडस्ट्रीज म्हणजे तेजे ETP फ्लुएंट ट्रिटमेंट इंडस्ट्रियल वेस्ट कशा पद्दतीन ट्रीट करचो आनी STP सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट हाजेर अजुनूय एफिशियंटली कशें वर्किंग जावचें हाज्या खातीर सातत्यान गव्हर्मेंट अवर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड इज
वर्किंग आणि ते सातत्यान पळयत आसा. अजूनही म्हणजे आमी STPतलें उदक परत रियूज कशें करप फॉर द प्लांटींग आनी प्लांटेशन पर्पज, ETPतलें उदक आतां ते स्टील इंडस्ट्रीक कशें दिवप हाजेरूय वर्किंग गव्हर्मेंटाचे ऑलरेडी स्टार्ट. आय हॅड ऑलरेडी गिवन द डायरेक्शन फॉर देम. त्या खातीर हाज्या फुडें मॅक्झिमम म्हणजे आमी एनवायरॉन्मेंट मेंटेन दवरता आसतना हे सगळें सरकार दवरतले, बट समेस्त गोंयकारांचो ताका साथ जायो. आनी म्हाका दिसता तो जर साथ दिलो जाल्यार अशा पद्दतीचे म्हणजे इन फ्युचर ऑल्सो फुडल्या 50 वर्सांनी सुद्दां पराग रांगणेकरा सारकें असलें पुस्तक जर कोणी काडपाक गेलो न्ही जाल्यार ताकाय दिसपाक जाय हय की अजुनूय बी म्हणजे गोंयांतलो हो एनवायरॉन्मेंट आनी तितकेच पक्षी आयजूय येता हे फुडल्या 50 वर्सांक ते दिसपाची गरज आसा. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी काम करपाक जाय. वता आसतना हांव अभिनंदन करता. खूब सुंदर म्हणजे प्रोग्रामाक साजीश अशें गिफ्टूय दिवप ना जाल्यार फुलां हाडली आनी ती पिड्ड्यार जाली न्ही, कायमची याद उरपा खातीर नांव विठोबा हाणें आमकां सुंदर गिफ्ट दिला. ताजेय बी म्हणजे कार्यक्रमाक साजीश अशेंच गिफ्ट आसचें पडटा तें तेणी दिला. त्या खातीर म्हाका विठोबा हाजेंय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आनी एक सांगपाक विसरलो हांवें विचारलें आतां पुस्तक पब्लिकाक जाय जाल्यार कितें करतलो काय म्हणून. इट इज आवर प्रॉपर्टी नाव, गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी. पराग म्हणपालो तुमी कितें तें ठरोवपाक जाय. इट इज एक्चुली बुकाची किंमत जाल्ली आसा 2,500 रुपया. हांवें डायरेक्टराक म्हाज्या विचारलें आपूण पुस्तकां केन्ना विकूंक ना म्हणपालो. म्हणजे इन्फॉर्मेशनांतल्यान आमी पुस्तकां केन्नाच विकूंक ना, आमी फुकट दिलो. कितल्या लोकांक फुकट दितलो तो. वी आर रेडी टू गिव द फ्री ऑफ कॉस्ट फर्स्ट म्हणजे इन कॉलेजीस, गव्हर्मेंट कॉलेज आनी एडेड कॉलेजीन एक कॉपी आमी धाडून दिता. पण आयच्या दिसा जे कोण बूक करतले 2,500 मागीर 2,500 उरतले पुस्तकाच्यान. म्हळ्यार आज जो कोण बूक करता वयता आसतना ताका बूक जे आसता पळय न्ही ते 1,000 मेळटले. इट इज ट्रू. म्हणजे आयजूच बूक करपाचें आनी फाल्यां येवन घेवन वचपाचें इन 1,000 रुपीजार मेळटा. आफ्टर ऑल इट इज फुकट मेळ्ळें जाल्यार ताची किंमत नासता. म्हणून आयच्या दिसा बुकाची प्रायस जी आसा पळय न्ही इट इज 1,000. कोणी जाय तरी सोमतेच बूक करपाचें आनी इन्फॉर्मेशनांतल्यान बूक घेवन वचपाचें. इन कॉलेजीस फर्स्ट म्हणजे आमी कॉलेज हायर सेकंडरी पुस्तक एक कॉपी सगळ्या जाणांक फ्री ऑफ कॉस्ट दितले. तुम्ही सांगता तशें एनवायरॉन्मेंट लवर्स किंवा पॉलिटिशियन दोज आर किपींग इंट्रस्ट इन एनवायरॉन्मेंट तांकां पुस्तक आमी गिफ्ट करपाकूय येता. पुस्तक म्हणजे पयलें बूक ऑलरेडी फर्स्ट कॉपी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीक ऑलरेडी दिल्या, बट तेजी आतां फायनल प्रिंट जाल्या उपरांत परत आमी दितले. हांव खरोखरूच परत एकदां बाप्पाराक हाचें खूब खूब अभिनंदन करता. खूब बऱ्या पद्दतीचें बूक तेणी लोकां समोर गोंया समोर प्रेजेंट केलें. पुराय तेणी आयज म्हणजे आमी म्हणटा की बूक लोकांच्या मुखार हाडलें. पुराय गोंयांतले बर्ड्स लोकांच्या मुखार आनी एकदां हाडले. लोकांक इंट्रस्ट जो आहा आनीकूय इंट्रस्ट क्रिएट जातलो. फुडलेंय बूक ताका हांवें सांगलां तेंय बेगिनात बेगीन तेणी तयार करचें. वायल्ड एनिमल्स इन द वेगवेगळी पळय तांचे फोटोग्राफ्स हेय बूक बेगिनात बेगीन काडचें हें ताका सांगता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Thank you, sir, for your inspiring words. Your leadership is a constant reminder of the importance of maintaining a delicate balance between environment and development. Now I invite the author Parag Rangnekar to share his journey in bringing this book to life and also propose the vote of thanks. Good evening and namaskar to everyone. This surely has to be one of the important milestones in my journey. I still remember the first time I compiled a catalog on birds of Goa for the WWF, and then Dr. Untawale then he had printed copies for circulation. It felt really good to hold something in my hand that I had managed to put together. Then in 2007, I had my first formal book published, The Photographic Guide to Butterflies of Goa, and now 17 years after that, this book is happening. The seed of this book actually was sown years back, especially when we were roaming the forests of Madhi. The original idea was to showcase the beauty and majesty of the Sahyadris, and that dream kind of still lingers. One day, with a little bit of push like the one that CM sir gave me, I hope to realize that dream too. Over time, the subject somehow turned to birds, but I'm thankful and relieved that the book has finally flown the nest, if I can call it that. I am not a professional photographer, let me accept that, nor is photography kind of a passion for me. For me, photography is more a means towards a larger goal of creating awareness and education.
all the images that we have on our laptops are of no use, if they are not put to good use, especially to tell stories. Stories that showcase splendor, stories that inspire, stories that instigate, stories that make you want more. This book partly strives to do that. It is not a field guide, so don't use it to identify birds, though it should help you to identify around 150 birds that the book depicts. Neither it is meant to be a technical essay. It is meant to be a book that celebrates the diversity of Goa's varied habitats and the birds that they support. It is meant to be more like a visual journey into the life of birds from the coasts to the Sahyadris. It's divided into 4 parts: coasts, plateaus, wetlands, and then the forests. The aim was to pass on a message to visitors and Goans alike of the amazing bird life that we have, the need to appreciate them and to preserve them, and hope more people embrace the beauty of Goa's avian inhabitants and take a moment to appreciate them in all glory, whether through a binocular, a camera, or simply from the comfort of your balcony. I would like to believe that a visual book like this can have that kind of an impact. Those of you, who will get your hands on the book after CM Sir's announcement will probably read the acknowledgement section for sure. But this platform gives me an opportunity to be a little more elaborate. At the outset, I cannot thank enough our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant for believing in me to take on this task. I remember actually, sir, it was during one of the Goa Tourism Board meetings that I put forth this idea, and he immediately asked me to send a proposal. Also, if it wasn't for him, like he's narrated, the book wouldn't have been presented to the Honorable Prime Minister when he visited Goa in March. The book wasn't obviously, completely ready by then, but he pushed me to get it done no matter what. I did travel to Kolhapur, got 6 copies printed. With those copies, went to Pune to get them bound, and then traveled back on the 3rd day to hand over the books. Thank you, sir, for giving me this once-in-a-lifetime opportunity. To the Director of Information Publicity, Sri Deepak Bandekar, thank you for keeping your doors open to me, at all times. I have worked with a lot of government departments in the last 2 decades, but I have to admit that working with your department, sir, and your staff has been the smoothest of experiences. I would especially like to call out Sanghamitra Mainkar. She is not here today, for going out of her way and support and guide me. To Dr. Manoj Borkar, a mentor and guide for many years, thank you for agreeing to speak about the book and me, and also making me look better than I possibly am. It cannot be a coincidence that he happened to be the editor of my first book on butterflies of Goa. So when I thought of someone to speak on this occasion, he obviously was a natural choice. Sir, thank you for being part of my literary journey. Thanks to Prasad Deshpande for the lovely design and putting up with my pestering late night sometimes. Big thank you for